प्रेज द लॉर्ड. मोगाचेनो सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आशेता. जेजू तुमचो मोग करता. मोगाचेनो देवाचो शब्द मनीस जालो ह्या चॅनलाचेर तुमकां स्वागत करता. मोगाचेनो देवाचो शब्द खुद देव, त्याच देवाचो शब्द आतां आमी आयकोया. उत्पत्ती अवशेर 2:17. पूण बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दित्या रुखाचें फळ मात खावं न्हय, कित्याक तें काशी त्या दिसा तूं मरतलोय. देवाचें उतर. मोगाचेनो देव खुद आपल्या तोंडान उलयलो. कोणा कडेन उलयलो तो मोगाचेनो? आदामा कडेन उलयलो. आनी आदामाक देवान सांगलें, पळय, हे सगळ्या बागेंतल्या रुखाचीं फळां तुज्यान खावंक जातात, पूण बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दितल्या रुखाचें फळ मात खायनाका, तें खाशी त्या दिसा तूं मरतलो. मोगाचेनो एवेन फळ काडलें, खायलें आनी आदामाकूय दिलें. आदाम मेलो. देवान सांगलोलें न्हू तें खाता त्या दिसा तूं मरतो म्हणून. तरी आदाम आनी 800 वर्सां जियेलो. तर मोगाचेनो देवान म्हणलोलें तूं मरतलो, तर तो कित्याक मरोना? मोगाचेनो देवाचे आज्ञा मोडप म्हणल्यार आमी मरप. देवाचें उतर मोडप म्हणल्यार आमी देवातांय सेपरेट जावप. आनी देवातांय सेपरेट जावप म्हणल्यार मरण. जरी तर तूं देवाक चिटकोन आहा, तूं देवा भितर रिगोन आहा, जाल्यार तुका आनी म्हाका जिवीत मेळटा. हांव तर देवाच्या उतरान आनी देवाच्या आज्ञेन रिगोन ना. हांव सेपरेट जालां, जाल्यार हांव भायर पडलो. हांव ऑलरेडी डेड. देवाचो आनी म्हजो संबंद ना, जाल्यार हांव आनी तूं मेलोलीं. जरी तर हांव आनी तूं देवाच्या संबंदान रिगोन आहाय, जाल्यारूच आमी जिवी. आदामान कितें केलें मोगाचेनो? देवाची आज्ञा मोडली. देवान मागीर तें कितें केलो? बागेंतलो भायर घायलो. देवाचो आनी आदामाचो संबंद सेपरेट जालो. पयलो देवाचो आनी आदामाचो संबंद एक आसलो. ते इश्ट आसले. सदां सांजेची शितळ वार मात तेन्ना खूंय देव सदां सांजेचो आदामाक बागेन मेळो येतालो. हे भाशेन तेंगेली इश्टागत आसली. मोगाचें सोजमो हे दोग जाण इश्ट आहाय, बरे इश्ट. एक दीस कांय कारणा लागून झगडी जाली. आतां दोगांची दुस्मानकाय. एकामेकाचें तोंड देखून चोवपाक तयार नाय. जाल्यार कितें जालें मोगाचेनो? एकामेकाक ते मेले. भितर राग येयलो. पयलीं मोग आसलो. तेच भाशेन मोगाचेनो देवासान, देवाच्या उतरासान, देवाची आज्ञासान आमी सेपरेट जावप म्हणल्यार मरप. म्हाका आनी तुका तर जिवीत जाय, जाल्यार देवा भितर आमी
रिगोन रावपाक जाय. तेज भितर तू आमी रिगोनूच रावली जाल्यारूच आमकां जिवीत, ना जाल्यार आमी मेलोली. जेजू सांगता जुआं अशर 15 ओळी 4. म्हजे सवे रिगून रावात आनी हांव तुमचे सवे रिगून रावतलो. कितें सांगता जेजू? जुआं 15 ओळी 4. जेजू म्हणटा आपणा सगळें रिगून राव आनी हांव तुमचे सगळें रिगून रावतलो. आनी मुखार हांव वाचल्यार जरी तर हांव तर जेजूचे भितर रिगोन ना जाल्यार हांव हूंय एक कातरून उडयलेल्या सुकलेल्या आंद्या भाशेन. तो मागीर कित्याक उपकार ना, फकत उज्याक घालूंकूच तो उपकारता. तेच भाशेन मोगाचें तूं आनी हांव तर देवा भितर रिगून नाय जाल्यार आमी मेलोली. मोगाचें आमकां तर जिवीत जाय, आमी देवा भितर रिगून आसूंक जाय. मोगाचें मासळी जरी तर उदकांतली काडली आनी सुके सुवातेर दवरली, ते मासळेच्यान जियेवपा जाता. मोगाचें नुस्त्याच्यान जियेवपा जातलें उदकांतून वयर सुक्यार काडून दवरल्यार थोड्या वखदान तें स्वास सोडून मरतलें. देखून नुस्त्याक जियेतो जाल्यार उदक जाय. झाड तर जमडी भितर रिगोन ना, तेका तर उमटून काडून दवरला जाल्यार कितें जातलें मोगाचें? थोड्या वखदान मरतलें. झाड जियेता जाल्यार कितें जाय मोगाचें? तेका माती जाय, जमीन जाय. जमणी वयलें तर झाड उमटून काडलें, तें जमडी भितर रिगोन ना. रिगोन ना देखून पाळां सुकोवन मरता. नुस्तें उदका भितर रिगोन ना, तें वयर काडलोलें आहा देखून तें वयर तडफडे मरता. नुस्त्याक जियेतलो जाल्यार उदकाची गरज. झाड तर उत्पन्न करतलो, जियेतलें जाल्यार झाडाक मातयेची गरज. तेच भाशेन तुका आनी म्हाका तर जिवीत जाय. तुवें आनी हांवें देवा भितर रिगोन रावची गरज. मोगाचें हे तिनूय दाखले हांवें दिले. आनी देव सांगता जरी तर तूं तुका जाय तशें जिवीत येतलो जाल्यार तूं मरतलो. थिंगा बागीत 2 ताळे आसले. एक ताळो देवाचो, एक ताळो देंवसाराचो. देवान सांगलें ते घाशी तूं मरतलो. पूण आनी एक ताळो आयकलो, ना तें खायत जाल्यार तूं मरचें ना, पूण तुजे दोळे उगडटले, तूं देवा भाशेन जातलो. आतां मोगाचें आदामान कोणाक कान दिलो? देवाक ओ देंवसाराक? देवान सांगलोलें आदामाक फट दिसलें. देंवचारान सांगलोलें तेका सोद दिसलें आनी तेणें हायलें. आनी हे भाशेन मरणाक गेलो. देवाचो दुस्मान जालो. पातक ओडून हाडलें, वेगळेपण ओडून हाडलें.
खुशाल आसलो, कश्ट कामोस करूंक परत प्रिथिवीचेर वयचो पडलो. देखून मोगाचेरो आमची पाळां खोल खोल जेजू भितर रिगोवन दवरया. जरी तर आमची पाळां जेजू भितर रिगोवन दवरली जाल्यार न्हंयचे देगेक लायलोल्या झाडां भाशेन आमी सदांकाल रसरशीत आनी ग्रीन आसतली. जरी तर आमी देवा भितर रिगोवन नाय, देवाच्या उतरा भितर रिगोवन नाय जाल्यार आमी मेलोली, सुकलोली, कातून उडयलेल्या फांद्या भाशेन. जे भाशेन उदकांतलें नुस्तें वयर काडून उडयलें जाल्यार तें मोत्ता. जे भाशेन झाड जोमडींतलें वयर काडून तर उमटोवन काडून दवरलें तें सुकता. तेच भाशेन आमी देवा भितर रिगोयना जाल्यार आमी मरतलीं. नुस्त्याक जियेवपाक उदक जाय, झाडाक जियेवपाक माती जाय, तुका आनी म्हाका जियेवपाक देव जाय. देखून आमी देवा भितर रिगून रावया आनी सदांकाल जियेया. गॉड ब्लेस यू.